सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या भोव मोगाळा बापा तूं जावन आसाय आमकां रसलोलो रसनार तुवें आमकां रसलाय मात्र न्हय आज पर्यंत ही घडी पर्यंत सांबाळलाय आनी प्रत्येक रितीन आयचो हो दीस तुवें आमकां फावो केलाय भोव मोगाळा बापा ह्या दिसा खातीर ह्या वेळा खातीर आमी तुका अर्गां दिता आतां आमी थोडो वेळ तुज्या पांयांतला बसून तुजें उतर नियाळन तुज्या उतरांत असले सत जाणां जावंक आमी तुज्या पांयांतला आसांव भोव मोगाळा बापा तुवें तुज्या प्रवाद्या मुखांत्र तुज्या सेवकां मुखांत्र तूं आमचे लागीं उलयलाय आनी आमकां तुवें धैर्य दिलाय आनी आमकां तुवें जाणवाय दिल्याय मात्र न्हय आमच्या थंय आशिल्लें भेबिरांत कावजेनी तुवें तुज्या उतरां वरवीं तुज्या सताच्या उतरां वरवीं ती पयस केल्याय देखून हो वेळ आमी तुज्या पांयांतला समर्पितांव भोव मोगाळा बापा आमकां हर एकल्याक तूं वळखताय तूं आमकां हर एकल्याक पळयताय आमची काळजां म्हणा तुका कळीत आसान भोव मोगाळा बापा तुज्या पांयांतला आमी आसांव आमी हो वेळ तुज्या पांयांतला समर्पण दिता आसतना तुजो आदार आनी तुजी कृपा आमी मागतांव आमचे थंय असल्यो सरी तुज्यो अडखळ्यो आमचे थंय आसलें उणेपण ते संपूर्ण रितीन ह्या घडी तूं नापयस कर तुजें उतर आयकूंक आनी स्विकार करूंक तुका चड आनी चड लागीं सरूंक तुज्या हातांत पडोवंक आनी तुज्या हातांत पडोवन आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आमी सुफळ करूंक तूं आमकां तुज्या उतरां वरवीं वाटुक्ती कर आनी आमी तुजी भुरगीं म्हणून ह्या संवसारांत तुका साक्ष जावन जियोवच्याक तुज्या उतरां मुखांत्र आमकां सत कळीत कर तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान सुमळा जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मदेगात देखून तुज्या पवित्रत्म्याक भरपूर मापण आमचेर पाठय त्या पवित्रत्म्याचे सक्तेन आमकां तुज्या उतरांत आसली दैवीक सकत तूं आमकां लाभय आनी आमच्या मतीक उजवाड लाभय आनी आमकां ह्या दिसांनी ह्या काळार जिवन आसतना आमचे ती असली सगळी भिरांत कावजीनी आखां तूं संपूर्ण रितीन पयस कर आनी तुज्या मोगान आमकां बर म्हण मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां कैतावन येता म्हाका आदार सर्वेस्परातावन येता म्हाका आदार देवाचे उतार म्हणटा जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्यानो आमी कसल्या काळार जिवन आसांव आतां कसलो काळ थोडी जाणां म्हणूंक पुरो पावशिल्ले दीस पावस येता आनी थोडी जाणां म्हणूंक पुरो पावस उतरले उपरांत ही शिकोवन आयकत आसतना म्हणूंक पुरो आतां गरमेचो काळ आनी थोडी जाणां म्हणूंक पुरो आतां थंडेचो काळ आनी थोडी जाणां म्हणूंक पुरो प्राजिताचो काळ अशें जायते रितीनी लोक उलोवंक पुरो पूण देवाचे उतार आयकतना आमकां कळटा वो आमी चिंतयल्ले तसलो काळ न्हय बगार कुरपेचो काळ देवाची कृपा जोडसो काळ हो देवाची कृपा जोडसो वेळ हो देखून हांगासर आसलेले आमकां देवाची कृपा जोडूंक देवान आपोवणें दिलां पूण आमी मात्र निबा दिवन बसल्या आमी मात्र उलोवन बसल्या देवाचे उतार आज आमकां सांगता तो आमकां जैत दिवंक राखून आसा तो आमकां आशिर्वाद दिवंक राखून आसा तो आमकां सुटका दिवंक राखून आसा मोगाच्यानो तो सुटका दिवंक आमकां राखून आसा पूण आमी कितें करनासा संवसारांत आमी एक एक निभा दिता जेजून सांगल्या प्रमाणे म्हाका थंय वचोंक आसा पूण आतां ह्या दिसांनी पेस्तांक वचोंक ना सगळें बंद जालां न्ही हें सगळें बंद केलां देवान कित्याक म्हळ्यार ह्या वरी मनीस आज संवसारांत गुलाम जाला आनी जायत्या कश्टांक सांपडला पूण आतां आमकां कृपा जोडूंक अवकाश आसा देखून ही कृपा आमकां कोण दिता पयशे दिल्यार मेळात गी अंगडी शेडे विचारल्यार मेळात गी खंडीत मेळची ना आमचो वेळ इबाड जातलो पूण ही कृपा आमकां कोण दिता कृपा आमकां खंय मेळटा ही कृपा दिता जेजू जेजू मुखांत्र ही कृपा आमकां हर एकल्याक मेळटा देखून आमी वेळ करचे नाका आमी लेट करचे नाका थोडे जाणां म्हणटात आतां म्हजो कितें म्हणटात म्हाका म्हजी कुडीची प्रायज जाली वेळ उतरलो कित्याक वेळ उतरलो देव नातुरलो गे पयलें तावन कितल्या वर्सांत हांव देव आसा आतां 2020 वर्स जायत्या वर्सांत हांव देव आसा देवान हो संवसार रचला जाल्यार आमकां आतां हें सत कळीत जालां पूण आमी आतां संतोश पावूंक जाय
आमी जेजूक अर्गां दिसय. कित्या खातीर म्हळ्यार आतां तरी हे बाग आमकां मेल्ले म्हणून, आतां तरी आमकां हो संदर्भ लाभलो म्हणून आमी अर्गां दिसय. देखून ताचे येतान आमकां हरयेक येता. हरयेक ताचे येतान येता. थोडे जाण म्हणून पुरो आतां म्हाका मुक्त जालें, सगळें काबार जालें. थोड्यांनी म्हणचें आसा म्हाका खंत, म्हाका बेजाराय, म्हाका कांयच बरें जायना. कित्याक म्हाका समाधान ना. पयशे म्हजे कडेन आसात, काम म्हाका बरें काम आसा, जाल्यार म्हाका समाधान ना. राती न्हीद पडना. एकलो भाव म्हजे कडेन म्हणटालो उलयतना, म्हाका समाधान ना. काम हांव बरें करता, पयशे म्हाका बरें मेळटात, म्हाका जायते कडेन कामाक आपयतात, कामांत हांव बरो हुशार आसा, पूण म्हाका समाधान ना. कित्याक समाधान ना? देवाक लागीं सरूंक ना देखून समाधान ना. ताची कृपा जोडूंक ना देखून समाधान ना. पूण हांगासर आसलेले आमकां समाधान तो दिता. देखून हो कृपेचो काळ म्हूण आमी समजून घेजय. ताचे उतार हर एक उतार जावं दी, खंयचेय उतार एक. मोरयेक एक उतार मेल्लें, वय की न्ही? एक उतार तिणें स्विकार केलें आनी ती कृपा तिका मेल्ली. देखून देवाच्या एक उतरान देवाची कृपा वळटा. एक शब्दान देवाची उतरां कितें म्हणटा ती कृपा आमकां हाडून येता. देखून देवाचे उतार म्हणटा, तिताक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 11. तिताचो बूक, तिताचें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 11. सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक, कितें हाडच्याक? तारण, सुटका सोडवून हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या म्हणटा देवाचे उतार. कृपा प्रत्यक्ष जाल्या, आतां लिपोण ना. देखून आमी कृपा जोडूंक ताका लागीं येजय. देखून हांगासर आसलेल्या ताका आयकतल्या हर एक लागू अवकाश, कृपा जोडचो अवकाश. कृपा म्हळ्यार कितें? वायटांत हांव भायर येवचें न्ही गे. पातकी जिवीत म्हाका नाका, खोटेपण म्हाका नाका, तांतले हांव भायर येता. म्हाका कृपा जेजू दिता. देखून आमी खुशी वरीजय. आमी खुशी वरिना जाल्यार आमकां कांयच मेळना. देखून हांगासर आसले आमकां थोड्यांनी म्हणचें आसा, म्हाका शर्माव सांग, हांव एक फावट एका रस्त्या वयल्यान वेतलो, म्हज्या घरा कडच्या रस्त्या वयल्यान हांव बायकार वेतलो. तेदलो एकलो क्रिस्तांवचो एकलो भाव म्हजे फिरगेचे सोस म्हाका आपयत अशेंच, हाय कसो आसाय? बरो आसा हांव. आनी तो म्हणालो म्हाका, म्हाका खबर मेळ्ळी तूं देवाचे उतार दिताय की, तूं व्हडलो शर्माव सांगताय, हांगा एक शर्माव सांग म्हणालो तो. रस्त्यार हांवें शर्माव सांगासय. कितें म्हणूंक आसात? बोब मारल्यार रस्त्यार हाजी तकली पाड जाल्या म्हणूंक आसात न्ही गे. हांवें ताका सांगलें, हो जागो न्हय, हांगा अशे बोब मारचो जागो न्हय. थंयसर देवाक समर्पीत जावन देवाक महिमा जावचो जागो. थंयसर देवाक महिमा जावचो जागो तो. देखून त्या जाग्यार आमी धैर्यान उलयता. देखून हो जागो रस्ते देगे वयलो जागो न्हय, हो देवाक महिमा जावचो म्हणजे देवाक वाखाणचो जागो. देखून ह्या जाग्यार आमी धैर्यान उलोवंक जाय. उलोवंक शकता आमी, कित्याक तो कृपा दिता. हो कृपेचो काळ हो. देखून आमी भिवची गरज ना, आमी कावचेवची गरज ना, पूण रस्त्या वयल्यान बोब मारूंक भियेजय. कित्याक म्हळ्यार मनीस संवसार सारको ना न्ही गे. संवसार जायते रितीन चिंता, जायते रितीन उलयता, नांव पाड करता आनी कितें करता. पूण हांगासर आमकां आमचें नांव पाड जाल्यार व्हडना, पूण ताचें नांव घसता. ताच्या नांवाक महिमा जातात. देखून कृपा ती वळोवन येता हर एकल्याक. देखून आमी आपोवणें दिता, पूण जायत्यांक येवंक नाका न्ही गे. आतां कशेंय जालें, बरो काळ न्ही गे. आतां येवंक जायना, म्हाका मागण्यांक येवंक जायना. कित्याक जायना म्हळ्यार आमकां सोडिनात, रस्त्या वयल्यान सोडिनात. हांवें सांगीत न्ही गे, म्हाका बॉर्डरार सोडिनात, म्हाका येवंक जायना सांगीत न्ही गे. बरो अवकाश न्ही गे. पूण देवाची कृपा जोडचो काळ हो, देवाक लागीं सरचो काळ हो. देखून आमी निभा दिता जाल्यार आमी निमाणे पर्यंत तशेंच उरतले. आमचे प्राय वेतली, पाल्या म्हणून कितले दीस वेतले कळीत ना आमकां. पूण आमकां अवकाश मेळटना आमी ताका लागीं सरूंक जाय. हांवें लागीं सरूंक जाय ताका. हांवें मनशांक लागीं सरचें न्ही. म्हाका इल्ली कृपा दिया, म्हाका इल्लें बेसांव दिया. म्हण मनशांक लागीं सरल्यार कांय जायना, कांयच मेळना. खाली हातांनी आमी पाटी वेतले. देखून आज आमकां तो खाली हातांनी पाटी धाडिना.
खाली हातांनी तो धाडिना, आमकां कितें जाय तो जाणा. आमी ताका लागीं सर जाय, तितलेंच आमी ताका लागीं सर जाय, ताचे मुखार आमी कळते जाय जे ताका आमी वाखाणा जाय. तो खंडी जावन आमच्या सांगाता तो आसा म्हूण आमकां भोगतले, कोणी सांगची गरज पडची ना. देखून आमी कितें म्हणटात, पाटी पळोवची गरज ना, फाटलें जिवी चिंतून निराश जावची गरज ना. देवाचें उतारच आमकां म्हणटा, इसाइया प्रवादीचो बूक अवस्वर 40 आनी 3 वोळ 18 आनी 19. आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 18 to 19. इसाइया प्रवादीचो बूक अवस्वर 40 आनी 3 वोळ 18 आनी 19. पूर्वी कितें घडलां पूर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करी नाकात, ताचो उगडास करी नाकांत. आदी कितें केलां आदी कोणे कोणे कितें कितें केलां म्हणून तें मनांत हाडी नाकात. ते मनांत हाडून चिंतून बसनाकांत. पळया, पळया, हांव एक नवें कार्य करतां, हांव एक नवें कार्य करता. आतांच तें उजवाडा येता. आतांच ते उजवाडाक येता आनी आयलां उजवाडाक. देखूनच आमी आयकले करप्याचो काळ म्हणून. कितें उजवाडाक आयलां कार्य, पूण आमी पाटी बोलोवन बसले. हांव कसल्याक पाटी बोलोवन बसले? हांव वाटेर येताना पाटी बोलोवन न्हय, बगार आमचें कितें म्हणटात, आमचे धर्म आमचे आमचे म्हणून आमी आसा न्ही आमचे, हे सगळे आमी पळोवन बसले. हांव देखून पाटी पळोवचें म्हळ्यार कितें, साबार रितीन आमी समजून घेवयेत. आमच्या जिवितांत आमकां अवकाश आसा बरें करूंक, तें सोडून आमी पाटी पळयल्यार कितें जाता? आतां बरें करचो अवकाश आसा, बरें करून जिवंक आमकां संदर्भ आसा. आमी पाटी पळयल्यार आमकां वो हांगासर जावचें बरेंपण आदारूंक जायना, बरेंपण आदारूंक आमकां जायना. देखून आमी आमच्या जिवितांत पाटी पळोवंक ना. पाटी पळयल्यार तो पाटी पळोवन सुरतलो. देखून 19वी वोळ कितें म्हणटा? 19. पळया, पळया, हांव एक नवें कार्य करतां, हांव एक नवें कार्य करता. आतांच तें उजवाडा येता. आतांच तें उजवाडाक येता. तुमकां तें दिसना काय? तुमकां तें दिसना काय? कित्याक तुमकां दिसना म्हणटा देव? कित्याक तुमकां दिसना? तें उजवाडाक येवन आसा, कित्याक तुमी पळयनात तें? मागीर सगळे आमी पळयता, पूण देवाचें कार्य आमकां दिसना, देवाचें काम आमकां दिसना. मागीर सगळें दिसता, थंय तशें जालें, हांगा अशें जालें, थंय तो मेलो, हांगा वो जीव जालो. हें सगळें आमकां दिसता, पूण देवाचें कार्य आमकां दिसना, देवाचें काम आमच्या दोळ्यांक दिसना. देखून आमी संवसाराचेर नदर दवरनासाव आनी एकल्याचेर दिश्ट दवरनासाव. देखून देव नवें कार्य करता, आमकां तो नवें करूंक आसचें. देवान आसचें कितें? मुक्त जालें सगळें नवें करचें. पोरणें जाल्लें आमचें कितें पोरणें आसा म्हण चिंतया, तें आमी नवें करूंक म्हणटा न्ही थोडे फावटी. म्हजी गाडी कितें जाल्या, रस्ट येयला, माती येयल्या, पावस पडून भिजून भिजून माती येयल्या, ही नवी करून दी म्हाका म्हूण आमी व्हरता पेंट करूंक. आनी तो कितें करून दिता? नवीच करून दिता न्ही गी. गाडी नवी जाता आमची, पूण आमकांच आमी नवी करूंक आमी खंय वेता? कोणा सरशी वचूंक जाय, आमी ताचे सरशी वचूंक जाय. तो आमकां नवें करता. देखून नवें जावचें म्हळ्यार आमकां रस्ट येता, आमकां माती घाता, तें आमकां दिसना, पूण हें सगळें आमचें तावन काडन आमकां तो नवें करता. पोरणें सैम आमचें तावन तो काडटा. मुखार कितें म्हणटा? वय अरण्यांत हांव एक रस्तो करतां. अरण्यांत हांव एक रस्तो करता. अरण्य आसा, अरण्य म्हळ्यार रान. त्या रानांतल्यान देव आमकां रस्तो करून दिता. रस्तो मारोक, रानांतल्यान मारोक. आमच्या जिवितांत एक कितें म्हणटात, आमकां खंयसर वेचें, कशें वेचें म्हण कळीत नासलेल्या जाग्यार देव आमच्या जिवितांत येवन, जेजू आमच्या जिवितांत येवन वाट करून दिता आमकां वचोंक, मुखार सरोंक वाट, जैत जोडूंक वाट तो आमकां करून दिता. आतां कसलो काळ म्हळ्यार थोडी जाणां म्हणून पुरो आतां कितें म्हणटात, वैरस आसलो काळ, वैरस भोंवसो काळ म्हणूंक पुरो न्ही गी. ह्या सर कितें म्हणटा संदर्भांत तो आमकां वाटो करून दिता, वाट करून दिता. आमी सुरक्षीत वचयेत, सुरक्षीत येवयेत, आमकां कांयच बदक जायना. कित्याक म्हळ्यार आमी ताच्या हातांत आसा. देखून देवाचे उतार म्हणटा, सुक्या कितें म्हणटा अरण्यांत रस्तो करता. मुखार सुके करडे भुंयत न्हंयो उपजायता. सुक्या करडे भुंयत, उदक नातलेल्या भुंयत लागून न्हंयो उपजाशे करता. न्हंयो उदक नातलेल्या मरुभुमी म्हणयेत, तसल्या सुवातेर न्हंयो उत्पन्न जावन वळटात. ताका लागीं सरल्यार, तो आमचे सरशी आयल्यार, आमी ताका भेटल्यार न्हंयो उत्पन्न जावन वळोवन वेतात.
देखून आमचें जिवीत एका न्हंया बरी जाता, बांय बरी न्हय. बांयतले उदक कितें म्हणटात, एका घराक संबंद जाले न्ही गी, या थोड्या मनशांक संबंद जाले. पूण न्हंयचे व्हाळोणयेचें उदक, तें उदक पळोवंक कितलो लोक येता. उदक वळची सबाय, आतां कोण सबाय पळोवंक वेता. आतां सकट उदक वाळून वताची रीत पळय भिरांत दिसता. देखून हे सगळें सुक्या खरड्या भुंयत तो एक न्हंया भशेन वळाशें करतलो उदक आमच्या जिवितान. देखून आमी भिवची गरज पडची ना. देखून देवाचे उतार म्हणटा, सुक्या खरड्या भुंयत हांव तुका न्हंयो उपजाशें करतलो. देखून आमी पयसरल्या न्ही गे. आमी आज कोणाक पयसरल्या? आमी म्हणूंक पुरो आमी आज मागण्याक वचना म्हणून. पूण मागण्यातान आमी पयसरल्या न्हय, बगर आमी देवातान पयसरल्या जाल्यार आमकां देवाचे उतार कितें म्हणटा. देवातान आमी पयसरल्या जाल्यार, जेजूतान आमी पयसरल्या जाल्यार खंयच्याय रितीन जावं दी ते पयसरल्या जाल्यार 10 पवटी चड अत्रेगान ताका सोदा म्हणटा. बारूक प्रवक्त्याचो बूक अवस्वर 4 वोळ 20 आनी 8. बुक ऑफ बारूक चॅप्टर 4 वर्स 28. बारूक प्रवक्त्याचो बूक अवस्वर 4 वोळ 20 आनी 8. जशें तुमी तुमचे कुशेन देवातावन पयसरल्यान, जशे तुमी तुमच्या कुशेन देवातावन पयसरल्यात, तशें आतां 10 पवटी चड अत्रेगान ताका सोदा. तशें 10 पवटी चड अत्रेगान ताका सोदा. चड अत्रेगान म्हणजे तुमी कशे पयसरल्यात न्ही गे. पयसरूंक सुलाब, पूण लागीं सरूंक मात्र अत्रेक जाय. लागीं सरूंक मात्र उर्बा जाय. लागीं सरूंक मात्र आमचें तें काळतेपण जाय. देखून त्या प्रमाणे तुमी लागीं सरा म्हणटा. 10 पवटी चड अत्रेगान लागीं सरा. अत्रेक आमकां केदाला येता न्ही गे. कितें आमकां बरेंपण मेळ्ळ्यार मात्र अत्रेक येता, नाल्यार अत्रेक गिना कांय ना. कांयच आमकां बघना. पूण आमचें तें आसलेलें वेता आसतना, एक एक वेता आसतना, या आमकां कितेंय कश्ट म्हूण भोगता आसतना तेदाल आमकां अत्रेक येता. ओ देव आसलो न्ही गी, देव आसा न्ही गी, जेजू आसा न्ही गी, तो रगता न्ही गी म्हणून अत्रेक येता. त्या घडये जाल्यार येया म्हणटा. चड अत्रेगान ताका सोदा म्हणटा. कित्या खातीर म्हळ्यार ताका सोदल्यार तो खंडीत आमकां उखळूंक, या आमकां तांतलें भायर काडूंक, आमकां बचाव करूंक तो आसा. देखून मुग्धारलेले, काबार जाल्लेले तो आमी आयकले सुक्या करड्या वयंत न्हंयो उपजाशें करता, उदक भायर अशें करता. करून हांगे अजापा मोइजेच्या काळार मोइजेन कडपाक मारलें, उदक आयलें. अजाप मनशाक करूंक सादी गी. मनशाक एक अजाप करीत जाल्यार जायना तें. देखून देवाण करचें अजाप कितें म्हणटात तें एक कांयच नातलेल्या तावन करचें. कितें म्हणटात कसल्याची गरज ना. देखून देव अजाप करूंक शकता. जेजून जंय सांगलें तुमी वगे रावतात जाल्यार हे पातोर बोब मारतले म्हणून. तुमी देवाची स्तुती करिनात जाल्यार हे पातोर बोब म्हण देवाची स्तुती करतले म्हणून. देखून वगे राव म्हणून शिसांक सांगलें न्ही गे. तांकां वगे रावंक सांगा. आमकां करकर जाता, आमकां किरकिरी जाता म्हणटा आसतना जेजू कितें म्हणलो, ते वगे रावती जाल्यार हांगा मुखार आसात न्ही गे, तुमी बसल्यात न्ही गे गुड्डोवन पांयान धरून ते फातोर बोब मारतले म्हणलो. देखून देवाक ती सकत आसा म्हणून आमी जाणा जायचे. आनी ताका लागीं सरल्यार तो आमकां सदांच सांबाळटा. मुग्धारले सगळे आरंभ करता, नव्यान आरंभ करता. देवाचे उतार सांगता न्ही, हांव आल्फा हांव ओमेगा, हांव पयलो हांव निमाणो, हांव आरंभवंत. म्हळ्यार अर्थ कितें, सगळें आरंभ करूंक ताका साध्य आसा. देखून आमी चिंता आमचे वरवीं हें जायना, हात सोडटा न्ही गे, हें आमी जायना म्हणटा. पूण देव सगळें प्रारंभ करूंक तो सकता. देखून ताचे लागीं ती सकत आसा. देखून आमकां गरज पडटाना आकांतान तरी ताचे सरशी येया म्हणटा. गरजे आकांता वेळार तरी ताका लागीं सरा म्हणटा. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 16. हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्स 16. तर गरजे आकांताच्या वेळार, गरजे आनी आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर, आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. देखून गरजे आकांता वेळार, आकांत ती गरज या ते कितें म्हणटा कश्ट त्या वेळार तरी ताका त्या वेळार तुका आदार जाय तर पयलेंच लागीं सर. देखून गरज पडटाना, आकांत येताना तुका देवाचो आदार मेळा जाय. तुवें लागीं सरा जाय. शिंवासन तें तो खंय बसला, शिंवासनार बसला. कसलें शिंवासन? मनशांनी केल्लेलें न्ही, ताच्याक वर्थ तें. देवाचे उतार म्हणटा न्ही गे, आकाश म्हजें शिंवासन.
खंयचे सिंहासन ताचे आकाश सिंहासन. इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 60 आणि 6 आणि वोळ 1. Isaiah chapter 66 verse 1. सर्वेस्पर असे म्हणता, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, आकाश म्हजे सिंहासन, आकाश म्हजें सिंहासन, पृथ्वी म्हजे पांयासन. पृथ्वी म्हज्या पांयासन. पळया देवाचें सिंहासन कशें आसा. आकाश सिंहासन, पृथ्वी पांयासन. म्हळ्यार कितें, ताका खंयसरी सीमीत करूंक जायना म्हणलो अर्थ, खंयसरी दवरूंक जायना म्हणलो अर्थ, खंयसरी खंयच्या हेतून जाग्यान ताका बांदून घालूंक जायना. म्हणजे तो सगळ्या संवसाराचेर ताका पदवी आनी अधिकार संपूर्ण रितीन आसा. देखून तो एका घडयेन परिस्थिती बदलूंक शकता. देखून गरजे वेळार आकांता वेळार तुवें आनी हांवें ताका लागीं सरा जाय. लागीं सरल्यार आमचें जिवीत धैर्यान भरलेलें जाता. आज म्हाका धैर्य दिला कोणें धैर्य दिला. जेजून म्हाका धैर्य दिला, ताणें म्हाका धैर्य दिला. देखून आज आमी म्हणूंक जाय, ताणें आमकां धैर्य दिला जाल्यार आमी मात्र म्हणूंक शकता न्ही गे. धैर्य दिवंक ना जाल्यार कशें म्हणचें आमी हांव धैर्यादीक म्हणून. भायर येतना म्हणूं येत न्ही गे. सकल आसतना म्हणयत हांव धैर्यादीक, हांव इतलें शिकलां, हांव इतलें केलां, हांव कोण गोत्ता आसा गे तुका म्हूण भायर उलोवं येता. पूण हांगासर उलोवंक जाता गे, जायना. कित्याक जायना, तें धैर्य ताका मेळोंक ना. देखून आज गरजे वेळार आकांता वेळार ताचो आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान ताका लागीं सरा जाय. धैर्य घेजे लागीं सरूंक आमी भियोवचें न्हय. तो म्हाका सांगता ती वचनाका तांचे आयकनाका म्हणटना आमी भियोवचें न्हय. ताचे सशी गेल्यार तो कितें विचारता, पयशे दी म्हणटा. कोण म्हणटा, संवसारांतलो मनीस पयशे दिया म्हणून न्ही गे. पूण देव विचारता गे पयशे जाय गे तुजे आनी म्हजे आमचे. खंडीत नाका, ताका कोण जाय, हांव आनी तूं आमी जाय. देखून तो आमकां आपयता, आमच्या पयशांक तो आपयना. संवसारांतलो दुडू नास जाता, पूण आमकां तो बचाव करूंक आपयता. देखून देवाचे उतार म्हणटा, कितें म्हणटा, हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आणि वोळ 16. तर गरजे आकांताच्या वेळार आकांता वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर, आमकां दया, ताचे लागीं दया भरपूर मापण आसा, ताचे लागीं आदार भरपूर मापण आसा. तो तुका आनी म्हाका मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. देखून धैर्यान आमी लागीं सरया. तो कोण महान, तो कोण शक्तिवंत, तो कोण बळवंत म्हणून कळी जाता आसतना आमी धैर्यान आमी लागीं सरा जाय ताका. देखून आज सकत नातलेल्यांचेर आमची पातेनी नाका. कोणाक पळय सकत ना तसल्यांचेर आमची पातेनी गरज ना. तसल्यांक आमी सोडी जाय. तसल्यांचेर कितली पातेनी दवरूंक आसा तितली दवरल्यार पुरो. पूण संपूर्ण शक्तिवंत कोण, ताचेर आमची पातेनी दवरलेल्या वेळार आमच्या जिवितांत आमी मुखार सरता आमी फाटी पळयना न्ही गे. वडोल आमी आयकलें न्ही गे, फाटलें विसरा मुखलें धरा. मुखार कितलें बरेंपण आसा आमकां. आमी फाटलें पळोवन बसले. फाटले साबार वर्सां पयलें बरें आसलें न्ही गे. आमचो गांव बरो आसलो न्ही गे. मुखार आतां कितें फाट जाला गे गांव. आमचो गांव बरो आसा, पूण आमी देवाक सोडलां. आमी देवाक सोडिल्ल्या वरवीं आज गांव पाड जाला. कित्याक पाड जाला? देवाक सोडिल्ल्या वरवीं, जेजूक सोडिल्ल्या वरवीं. आमी आदलो काळ बरो, आतांचो काळ पाड म्हण म्हणची गरज ना, दुरसोंची गरज ना. कित्या खातीर म्हळ्यार आमी देवात हांव पयसरले हांव. देखून गांव पाड जाला, देखून कुटां पाड जाला. देवाक लागीं सरल्यार तो आमचो गांव आशिर्वादांनी भरता, आमकां तो आशिर्वाद दिता. देखून आज आमी तशें चिंतीक न्हय, बगार ताका लागीं सरचें, धैर्यान आमी लागीं सरचें. देखून धैर्य घेवंक जाय न्ही गे. देवाक लागीं सरच धैर्य जाय आमकां, हें गरजेचें. देखून धैर्य ना जाल्यार कांय जायना न्ही गे. इल्लेशें उलयतना कोणाचें आयकलें जाल्यार तो गेलो. पूण आमी धैर्य घेवंक आसा. आमकां कितें देवान कळीत केलां तें सत, आमकां कितें देवाचें उतार आयकोंक मेळ्ळां तें आमी सत मांडलेलें धैर्यान आमी स्विकार करून जिवंक आमी धैर्य घेवंक आसा. आनी त्या कितें म्हण उर्बेन आमी लागीं सरूंक आसा. आनी तो आमकां खंडीत आमकां तो सोडिना. तो सोडिना आमकां. हात सोडचो न्हय, तो हात धरून आमकां चलोवचो तो. देखून देवाचें उतार म्हणटा, पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. किर्तनाचो बूक अवस्वर 120 आणि 1 वोळ 1 आणि 2. Book of Psalms chapter 121 verse 1 and 2. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आदार. खंयतावन येता म्हजो आदार.
सुरेस्पर तावन येता म्हजो आदार सर्वस्पर तावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार ताचे तावन येता आमकां आदार देखून पर्वताचेर आमी दोळे उबारी जाय न्ही गे पर्वत दोंगर आमी दोंगर पळयता सूर्य उदेताना ते कितें म्हणटा सुर्याच्या मदें तावन सूर्य कितें म्हणटात दोंगरांच्या मदें तावन सूर्य उदेताना तो उजवाड आमी म्हणटा पूण ताच्या की वयर वचोचें आमचें दिश्ट पर्वत रचलोलो ताच्या वयर बावरताची दिश्ट आमच्या बावरतांनी आमी पळयता जाल्यार वयर देखून थोडे फावटी आमकां कितें म्हणटात आमी कश्ट येताना वयर पळोवचें न्ही गे देव आसा वयर पळोवचें देव आसा म्हणून देव वयर आसा म्हणून पूण देवाचे उतार म्हणटा पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता तो म्हाका आदार दिवंक तयार आसा तो म्हाका जैत दिवंक तयार आसा ताणें सर्गी रचला संवसारी रचला हर एक ताणें रचला देखून आमी कांय तरी रचलां गे आमी जावं पुरो ल्हानशें घर बांदलां जावं पुरो ल्हानशें काम केलां आमी कांय रचूंक ना आमी रचणार गे जावं पुरो आमच्या घराचे आमच्या खंयच्याय आमी बांदल्यां जावं पुरो पूण तें कोणें केल्ल्यांतलें बांदलां कोणें दिलां तें बांदूंक आमकां जाणवाय आनी कितेंय आमी केलां जाल्यार तें सगळें ताणें दिलां देखून ताचे तावणे आमकां येता भरपूर आदार आमचें जिवीत नव्यान आरंभ जाता देखून आमच्या जिविताक तो एक आरंभ दिता एक नवें रूप दिता आज आमी म्हणूंक पुरो म्हाका सबाय ना म्हाका कितें म्हणटात म्हज्या कुडींत हांव बरें बळयकेंत ना म्हूण आमी म्हणूंक पुरो पूण आमकां तो तांतलें भायर काडून नवें एक रूप नवें एक रंग आनी नवें एक चिंताप दिता जाणवाय दिता देखून आज हांगासर आसलेले आमकां तो त्या दिशेन चलोवंक प्रेरण या बोळ या ती कुरपा तो दिता देखून कुरपेचें शिंहासन कितलें बरें उतार न्ही गे कुरपा जडसो खाल म्हणटाना आज आमकां हे उतार वाचताना म्हाकाच एक कसपटी बगलें हे कसले उतार जेजू तूं कितें म्हणटाय हो कुरपेचो खाल गी म्हणटा आसतना कितलो संतोश आमकां आमी मात्र म्हणटा म्हजे लागीं जायना म्हणून पूण ताका लागीं सरल्यार सगळें जाता ताचे तावणे येता भरपूर आदार आमकां आमचें जिवीत मुग्धाना कसलेय वायरस आसूं दी संवसारांत खंयचेय आसूं दी पूण तें आसतलें या वेतलें पूण आमचो देव आमच्या सांगाता सदांकाळ आसतलो आमचो जेजू आमच्या सांगाता सदांकाळ आसतलो तो आमकां त्या वाटेन चलयतलो आमची दिशाच बदलितलो देखून आमी चिंचे नाका थोडे फावटी तो ग्रेस्त देखून ताणें घर बांदलें या तो ग्रेस्त देखून तो बरो जावन आसा म्हूण आमी चिंतून निराश जावची गरज ना आज कोणी कसले ग्रेस्त आसूं दी ताचे वरनी ग्रेस्त दुबल्यांक करूंक देव शकता आज तूं आनी हांव आमी दुबळे जावं पुरो आमकां शिकप ना जावं पुरो आमकां कितें म्हणटात व्हडली जाणवाय ना जावं पुरो पूण आमकां त्या परिस्थितींतले वयर काडूंक देव शकता सिरकाचो बूक आवस्वर 11 वोळ 20 बुक ऑफ सिराक चॅप्टर 11 वर्स 21 पातक्यांची कामां पळोवन विजमीत जायनाका पातक्यांची कामां संवसारांत पाताक कितें म्हणटा वायट करतल्यांची कामां पळोवन तुमी अजाप जायनाकांत या विजमीत जायनाकांत सुरेस्पराचेर विश्वास दवर आनी तुजें काम कर सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर आनी तुजें काम धैर्यान कर मुखार कित्याक दुबळ्याक अवचित एका किना भितर ग्रेस्त करूंक देवाक खरेंच सोंपें देवाक एका किणा भितर दुबळ्याक ग्रेस्त करूंक सोंपें म्हणटा देवाचे वत एका किणा भितर एका घडये भितर आज कितें म्हणटात आज जावं पुरो ताणें सांगलें तुजे वरी जावचें ना पूण एका किणा भितर दुबळिकायांतले भायर काडूंक देव शकता ती दुबळिका शाश्वीत न्ही देखून आमी कोणाक म्हणना हे तूं दुबलो थोडे फुडें आसचें आसा न्ही गे ग्रेस्त मनशान दुबल्यांक पळोवन हो कोण साईबा हाचे वरी कांय जावचें ना हो कसलें प्रयोजनाक ना हांव पळय म्हजें कार पळय म्हजें घर पळय म्हण थोडे फावटी म्हणूंक पुरो न्ही गे पूण आमी चिंती जाय एका खिणा भितर देव दुबल्याक ग्रेस्त करूंक शकता जर तर तो देवाचेर पत्तेनी दवरून देवाक लागीं सरता तर देखून आज देवाक ती सकत आसा देवा थंय सकत आसा देखून एका खिणा भितर ग्रेस्त करूंक शकता मुखार सुरेस्पराचो आशिर्वाद भक्तिवाद मनशांचें इनाम पुरो म्हणजे ग्रेस्त करूंक तो शकता तो आशिर्वाद दिवंक तो शकता कृपा दिवंक तो शकता देखून ताका एक घडी पुरो एक घडी आमी कितें म्हणटात आमी व्हडली व्हडली घडयाळां ह्या वाच्या घालता न्ही गे पळयता न्ही गे पूण देवाक एक घडी पुरो
एक कितें म्हणटा एक इल्लोसो वेल तिशीन पळोवन इशीन पळयतना म्हणजे तितली सकत ताका आसा म्हणलो अर्थ, तितले तो करूंक शकता म्हणलो अर्थ. देखून आमी कितें म्हणटात, आमचें धैर्य आमी सांडचें नाका, आमचें धैर्य आमी उणें करचें नाका. आज कोणी ग्रेस जालो म्हणून पातक्यान व्हड कामां केली म्हणून आमी कितें म्हणटात फाटीं सरचें न्हय. बगर आमकां रचलेल्या रचणाराचेर, आमकां सोडवण दिल्या जेजूचेर, आमकां पवित्रपणांत जिवंक शिकयतल्या पवित्र आत्म्याचेर आमी कितें म्हणटात विश्वास दवरून आसूंक जाय. देखून जेजून सांगलां तुमी कळवळचे न्हय. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 14 आनी वोळ 1. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुम्ही कळवळची नाही, तुम्ही कळवळचे न्हय. देवाचेर विश्वास दवरा, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरी विश्वास दवरा, म्हजेरी विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा. खंयच्याय कारणाक देवाचेर असलो विश्वास, जेजूचेर असलो विश्वास सांडिनाकान म्हणटा देवाचे उतर, कळवळ नाकान म्हणटा देवाचे उतर, कोणाक पळोवन भियेनाकान म्हणटा देवाचे उतर. कोणी कितें करून दी, पूण जेजू आमच्या संगात आसा. हर एक घडी तो आसा, घडयेन घडी तो आमकां मुखार व्हरूंक शकता. देखून कळवळे तुमचे सोडा आनी कळवळे काडटलो जेजू, कळवळे काडटलो देव आमच्या संगाता तो आसा. देखून आमच्या कितें म्हणटात कळवळ्यांनी आटे विट्यांनी आमकां तो बुजोवन दिवंक येता. आमकां पळोवन हांसता गी देव, बरें जालें म्हणटा गी, तो खंडीत म्हणना. तो आमकां कितें म्हणटा सोडोवंक येता, सुटका दिवंक तो येता. इस्रायल परजा कश्टातना देव ओगो रावलो गी, तांचे कळवळे पळोवन इजिप्तकारांनी तांकां कश्टूंचे पळोवन देव ओगो रावलो गी. देव ओगो रावना. देवान कितें सांगलें, मोइजेक विंचलो न्ही गे, मोइजेक विंचलो देवान आनी सांगलें कितें म्हणटा इजिप्तांत इस्रायली तांची बोबू म्हज्या कानान पडल्या म्हणलो देव. म्हज्या कानान पडल्या तांची बोबू, तांचे कश्ट हांव पळोवन आसा. तांकां इजिप्तकार कितले कश्ट दितात म्हणून हांव पळोवन आसा. जावं पुरो तुमी पळयनात, तुमी जावं पुरो न्हिदोन पडल्यात, पूण हांव पळोवन आसा. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 आनी वोळ 7. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 7. आणि सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां, म्हज्या लोकांचे दळदीरपण, तांचे कळवळे, तांचे दूख, तांचे कश्ट, तांचे रडणे हांवें पळयलां. तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यांतावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या. तांणी म्हाका बोब मारल्या, ती हांवें आयकल्या म्हणटा देव. हांवें ती आयकल्या. तांणी बोब मारला म्हाका. कित्याक बोब मारला? तांकां कळीत जालां त्या कश्टा वेळार हांव शिवाय दुसरो कोणी तांकां निवारूंक शकना, म्हज्या भायर कोणी तांकां बचाव करूंक शकना म्हणून त्या कश्टा वेळार ती जन जाल्यान. देखून आमच्या कश्टा वेळार आमी ताका बोब मारल्यार देव आमकां लागीं येवंक, आमकां सोडोवंक तो तयार जाता. आमकां तो सोडोवंक मेटांक हाडटा, वेगळी येता. म्हजो भुरगो कश्ट जाता म्हणून तो लागीं येता. देखून आमचे सगळे दूख तो पळोवन आसा. हांव म्हज्या जिवितांत कितलें रडलां, कितले कश्ट भोगल्यात म्हणून देवाक कळीत आसा. ताच्या कितें म्हणटात हर एकल्याच्या जिवितांत कितले कश्ट, कितले विघ्न, कितले दुस्मान, खंयच्या रितीर आयल्यात म्हणून देवाक कळीत आसा. देखून ताणें कितें म्हणटात ताच्या महिमे खातीर कोणाक विंचलां जाल्यार तांच्या कश्टांक लागून तांणी तांच्या जिवितांत कश्ट भोगल्यात. देखून हांव आसा म्हणून दाखोवंक देवान विंचलां. देखून कश्ट आयिल्ल्यांक देव विंचता. देखून त्या दगदवण्यांतले त्या आटे विटे सगळे देव पळयता. देखून देवा मुखार आमी लिपोवंक जाता गी? लिपोवंक जायना न्ही गी? आमी एक काणी समेत आयकल्या. एका टिचरीन कितें केलें, भुरग्यांक सांगलें आमी एक चॉकलेट दिता, वचून कोणीय पळयनातल्या जाग्यार वचून खाया, कोणीय पळयनातल्या जाग्यार. आनी जायतीं भुरगीं गेलीं न्ही गी? आमी आयकल्या न्ही गी काणी? जायतीं भुरगीं गेलीं आनी लिपोवन थंय लिपोवन केलें. एकल्यान सांगलें हांव बांका बंदा रावन केलें, आनी एकल्यान सांगलें हांव रुखार सोडून केलें. सगळ्या जाग्यार लिपोवन केलें. जाल्यार एकलो भुरगो फाटी आयलो आनी म्हणलो म्हाका खंयसरी जागो मेळोंक ना टिचर, म्हाका खंयसरी जागो मेळोंक ना. कित्याक तशें म्हणटाय? जायतो जागो आसलो न्ही गी? जाल्यार तो भुरगो म्हणलो म्हाका देव एकलो पळयता न्ही गी, देव पळयता न्ही गी, ताचे हांव लिपोवंक जायना न्ही गी. देखून आज देव आमकां हर एकल्याक पळयता.
आमचे कश्टय पळयता, आमचो संतोषय पळयता, आमचे हरयेक पळयता. देखून इस्रायल प्रजा इजिप्तांत कश्ट जाताली ते देवान पळयलें. देखून वडोल आमी आयकलें गरजे आकांता वेळार केद जाला गरजे आकांता वेळार आमी धैर्यान देवाच्या कृपेशी आसना लागीं सरया. देखून इस्रायल प्रजान कितें गेलें त्या गरजे वेळार आकांता वेळार त्या दुखी वेळार देवाक ती लागीं सरली आनी देवान कितें म्हण उलो मारलो तांणी आनी देव तांच्या आदाराक आयलो. देखून आज देव आमच्या आदाराक येता, आमकां निवरावंक येता. देखून आमी ताका लागीं सरचें म्हणजे कितें आमी ताका संपूर्ण ताच्या हातान पडचें म्हणलो संपूर्ण रितीन ताका आमी महिमा दिवचें आनी ताचें उतर आमी स्विकार करचें. देखून हें आमी करता जाल्यार आमच्या आदाराक तो येता. नाहूम प्रवाद्याचो बूक अवस्वारी 1 आनी वोळ 7. नाहूम प्रवाद्याचो बूक अवस्वारी 1 आनी वोळ 7. सर्वेस्पर बरो सर्वेस्पर बरो आकांताच्या वेळार तो एक बुरूज. आकांताच्या वेळार तो एक बुरूज. आपणाचेर विश्वास दवरलेल्यांक तो वळखता. आपणाचेर विश्वास दवरलेल्यांक देव वळखता. आज तो बरो म्हणटा सर्वेस्पर देव. आज मात्र न्ही हर एक घडी बरो. देखून देव बरो, देव कोटो न्हय, देव बरो. देखून तो आकांताच्या वेळार एक भद्र बुरूज म्हणटा, एक बुरुजा भाशेन म्हणजे कितें आमकां थंयसर एक रक्षण रावयेत. थंयसर एक बुरूज म्हणलो अर्थ एका खांब्या भाशेन ताचे सरशी आमकां आसरो आसा. देखून तो आमकां एक भद्र जावन आसा, भद्र कोट्या बरी म्हणयेत. आज कितें म्हणटात आमी दुसऱ्या संगतीचेर पातेनी दवरची गरज पडची ना. देखून तो आसा जाल्यार बुरुजा भाशेन. ना तर कितें म्हणटात जॉबा भोंवतणी सैतानान कितें म्हणलें ताचे भोंवतणी वय आसा, म्हाका लागीं सरूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तो आसतना ताचे देवदूत आसात, तो आसतना पवित्र आत्मा आसा. म्हणजे कितें देवाची सकत थंयसर आसा, देव ताचे सांगात आसून ताका राखता. देखून त्या संदर्भार आमी भिवची गरज पडना. देखून आमच्या कश्ट आकांता वेळार तो आमच्या सांगाता तो रावण आमकां तो सांबाळटा. भद्र बुरुजा भाशेन बुरूज आमी संवसारांतले बुरूज पळयता न्ही गे. जायते बुरुजा मनशांनी बांदलेली आसात. ती बुरुजा पळयता आनी सोबाय आमी वर्णिता कितले बरें सोबीत करून बांदला म्हूण आमी म्हणटा. पूण तें कितें म्हणटात बांदूंक जाणवाय दिल्लो देव आसा म्हणून आमी जायते पळय चिंतिना. पूण हे चिंतान आमकां कळी जाता हे सगळें ताच्या की वर्तो एक बुरूज जावन आसा सर पदवेदार देव म्हणून. देखून देवाचें उतारच आमकां धैर्य दिता आनी म्हणटा जॉबाक हे सत कळीस जाल्लें केदाला ताका पयलें कळीस जावना, उपरांत ताका निमाणें कळीस जालें. देव म्हाका निवारूंक शकता म्हणून, तो म्हाका निवारूंक राखून आसा म्हणून, निवारूंक तो तयार आसा म्हणून ताका कळीस जालें. जॉबाचो बूक अवस्वर 40 आनी 2 वोळ 1 आनी 2. तेदना जॉबान सर्वेस्पराक जाप दिवन म्हळें तेदना जॉबान सर्वेस्पराक जाप दिवन म्हळें तूं सगळें करूंक शकताय, तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. ताका त्या घडये कळीस जालें देवाक कांयच असाध्य म्हणलें ना म्हूण ताका कळीस जालें. देखून देवाक असाध्य म्हणलें ना, खंयचेंय असाध्य म्हणलें ताका ना. देखून आमी ताचेर विश्वास दवरता जाल्यार आमकां सगळें तो साध्य जायचें करता. आमकां तो ती सकत दिता. कितें म्हणटात भुरग्या दाविदाक सकत दिवं ना गे देवान, सकत दिली. तो भुरगो तो ल्हानसो साऊल ताका म्हणलो तुका जायत गी, तुका जावचें ना. त्या कितें म्हणटात गोलियाता विरोध झुजोंक तुका जावचें ना म्हणलो साऊल. आनी दावीद कितें म्हणटा म्हज्या सांगाता देव आसा, म्हाका जैत दितालो, झुजारी आसा, तो म्हाका जैत दिता म्हणलो दावीद ल्हानसो भुरगो आसतनाच. देखून जैत दिवचें देवान. देखून जॉबाक सयत कळीस जालें ताका जैत दितलो एकलो आसा म्हणून ताका कळीस जालें. देखून आज आमकां जैत दितलो आसा. आमचे कितें म्हणटात पवित्र आत्म्या रुपार आमच्या सांगाता तो जियेता. देखून देवाचे उतारस म्हणटा देव जावन आसा जैत दितलो झुजारी, जैत दिवचो. झेपानिया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 3 आनी वोळ 17. झेपानिया चॅप्टर 3 वर्स 17. झेपानिया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 3 आनी वोळ 17. सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मोदे आसा. जैत दितलो झुजारी तो, जैत दितलो झुजारी तो म्हणटा देवाचे उतर. जैत दितलो झुजारी तो.
तुका सलवाशे करचो न्ही, तुका जैत दिवचो. हर एक घडी तुज्या जिवितान तुका जैत दिवचो. तूं चिंताय न्ही की आज म्हाका हांव सलवाला म्हणून, तूं चिंताय न्ही की म्हजे वरी जायना म्हणून, त्या संदर्भान तुका जैत दिवंक तो आसा. तूं ताका लागीं सरताय जाल्यार, ताचेर विश्वास दवरताय जाल्यार तो जैत दिवंक आसा. त्या खातीर देव तुका आनी म्हाका आपयता. देखून आमचें जिवीत ताका कळीत आसा. आमी उसंबळ जाल्यार जाता गी, देव जैत दिना म्हणून आमी उसंबळ जाल्यार खंडी जायना. देखून मोइजेन सै सांगलें इस्रायल प्रजेक, तुमी शांत रावा. तुमी कितें म्हणटात राग दाखोवंक घ्या, तुमी उसंबळ जावंक वचनाकात, तुमी शांत रावा. हे केदेला सांगलें उतर जाणान गी, मुखार दर्यो आसा, फाटल्यान इजिप्तगार फारावो आनी ताचे सैन्य सगळे येवन आसा धाड घालूंक. त्या वेळार कैसर वेचे सगळे बंद जाल्यो वाटो, 4 कुशिलांनी वाटो बंद जाल्यो, धावंक वाट ना. उडल्यार दर्याक उदकांत मरा जाय, वाचोवंक जायना. आनी तिशीन जाल्यार ते दिवशी मारतात. अशें त्या संदिग्ध परिस्थितीर मोइजे म्हणटा, तुमी शांत रावा, देव तुमच्या खातीर झुजतलो. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 13 वोळ 13 तावन 14 पर्यंत. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 13 वर्स 13 to 14. मोइजेन जाप दिली, मोइजेन जाप दिली, भियेनाकात, भियेनाकांत, थीर रावा थीर रावा. आनी सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतेल्यात. तुमकां सोडोवचे खातीर सरस्पर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतेल्यात. मोइजे लोकांक भरवसो दिता, तुमी भरवसो सांडिनाकात. देव कितें करतलो पळया. देवान कितें केलें, तांणी उलो मारता आसतना त्या संदिग्ध परिस्थितीर, त्या कितें म्हणटात त्या आपायाच्या, त्या विघ्नाच्या वेळार देव उगो रावलो गी. देवान न्ही येया म्हणलें, हांव तुमकां बसयल्ल्या गांव व्हरता, हांव तुमकां दूद आनी मोवळ त्या गांवांक हांव व्हरता म्हणून देवान सांगल्लें. देवान हात सोडूंक ना. आनी लोकांनी चिंतलें जालें मुक्त जालें म्हणून. पूण देवान कितें केल्लें, देव तांच्या आदाराक आयलो. आनी कशें आदाराक आयलो गी म्हळ्यार, दर्यो आसा न्ही गी, दर्यो वळती बरी रावलो म्हणटा देवाचें उतर. दर्यो वळती बरी रावलो. कितें म्हणटात, विंगड जावन मारोग जावन ताच्या मदल्यान इस्रायल प्रजा सुक्या कितें म्हणटा धरणींतल्यान मुखार गेली. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 14 वोळ 20 आनी 9. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 29. पूण इस्रायल प्रजा दर्यामध्ये सुके धरणी वयल्यान सोलून गेली. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणटी परी उबें रावलें. उदक वळती बरी उबें रावलें. पळया देवाची सकत, वळती बरी उदकाक रावेशें केलें. म्हणजे ताका कितें म्हणटात, एक कितें ताचेर विश्वास दवरलेल्यांक, या ताची म्हणून कोणें देवान स्विकार केला, या देवाक कोण वळखल्यांत, तसल्यांक देव त्या रितीन सांबाळटा, त्या रितीन तो चलयता. म्हणजे तुका या म्हाका आमकां कश्ट म्हणून बगाणांत सुक्या धरणी वयल्यान आमी चलोवन वचशें करता. आमच्या जिवितांत ती आमकां 4 कुशिलांनी उदक आनी कितें जालां जाल्यार तसल्या संदर्भारी आमकां तो भायर काडूंक तयार आसा. तसलें सहजाप जायचें म्हणून ना, पूण आमच्या जिवितांत कितें घडलां म्हणून तो जाणा. देखून त्या संदर्भार तो आमकां आदार दिवंक येता, आमकां जैत दिवंक येता. देखून ताचे लागीं आसा हर एक वाट दिसना जाल्यार ताचे लागीं आसा वाट. देखून आमी ताका पळोवचे बदलाक आमी आनी कोणाकी पळोवंक पडल्या न्ही. आमकां जैत जाय म्हणून, आमकां आदार जाय म्हणून आनी कोणाकी पळोवंक पडल्या, पूण तांचे लागीं काळी जाता. संवसारांतल्या मनशा लागीं काळी जाता, पूण ताचे लागीं काळी जायना. सर्वस्पर देवा लागीं काळी जायना, जेजू लागीं काळी जायना. देखून जेजून सांगलें, ताणलेल्या न्हू म्हजे सरशी येया, तुमकां ताण लागले जाल्यार म्हजे सरशी येया म्हणलो जेजू. देखून आज कोणाक ताण लागल्या तांकां मात्र पियोंक दिवंक जाता. ताण लागनातल्याक पिये म्हळ्यार कशें पिवचें. देखून आज कोणाक सुटका जाय तसल्यांक सुटका दिवंक देव तयार आसा, तसल्यांक देव आपयता. देखून आज आमकां त्या विघ्नांतलो, त्या आपायांतलो भायर काडूंक तो शकता. देखून मुखार दर्यो आसल्यार फाटल्यान कितें म्हणटा इजिप्तगार आसले, तसल्या परिस्थितींतलें देवान तांकां कितें म्हणटात भायर काडलें. देखून आज आमकांय तो भायर काडूंक आसा, भायर काडूंकूच आसा तो. आमी जायत्या रितीन कितें म्हणटात कश्टार संपडात हांव, पूण ह्या सगळ्या कश्टांतलें तो भायर काडूंक आसा, भायर काडूंक तयार आसा. या केदाला म्हाका म्हजे सरशी येत म्हणून पळोवन आसा. देखून हांगासर आसलेले आमकां हर एकल्यांक ताचो आदार सदांच आसा.
देखून दावीद राय समेत एक पोट कितें जालें कश्टांक संपडालो. एका कश्टाक संपडालो. कश्टाक म्हणजे कितें ताका एक संदिग्ध परिस्थिती ताच्या जिवितांत आयली. कश्टांची परिस्थिती ती आनी ताका कितें म्हणटात एक निरासपण म्हणल्यार बरी ताका एका रितीन कश्ट म्हणल्यार बरी भोगले. आमी वाचताव सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्वर 30 आनी वोळ 1-4 पर्यंत. 1 Samuel chapter 30 verse 1 to 4. तिसऱ्या दिसा दावीद आनी ताचे मनीस जिक्लागाक पावले. जिक्लागा म्हणल्या गांवांक दावीद आनी ताचे मनीस म्हणजे ताचे सगळे कुटामणी ते सगळे त्या गांवांक पावतात. थंयसर कितें जालें त्या भितर अमालेकितांनी नेगाबाचेर आनी जिक्लागाचेर धाड घाली. देखून अमालेकीत म्हणजे दुस्मन ते कितें करतात जिक्लागाचेर धाड घालतात. तांचो उद्देश कितें म्हणटात थंयसर आसले सगळे आपणावचो उद्देश आनी त्या उद्देशान ते धाड घालतात म्हणजे थंयसर लढाई करून झगडे करून थंयसर आसल्या परत धांवडयतात. तांणी जिक्लागाचेर आक्रमण करून तांकां उजो लायलो. त्या शहराक थंयसर तांणी उजो लायलो आनी स्त्रियांक आनी शहरांत असलेल्या सगळ्यांक ल्हानांक आनी व्हडांक बंदी घालून व्हेल्ली. तांकां बंदी करून व्हेलें. सगळे तांणी आपारसिलें. म्हणजे जिक्लागा म्हणल्यार त्या शहरांत त्या गांवांत कितें आसलें तें सगळें आपणावन तांणी अमालेकीतांनी व्हेलें. तांच्या गांवांक तांच्या शहराक तांणी व्हेलें. तांणी तांच्या मदल्या कोणाकच जीवशी मारूंक ना. जीवशी मात्र मारूंक ना. तांच्या बायलांक तांच्या भुरग्यांक पुरो व्हेलें जाल्यार तांकां जीवशी मात्र मारूंक ना. बगार ते तांकां व्हरून गेले आनी आपले वाटेक लागले. आपल्या वाटेक लागले. दावीद आनी ताचे मनीस शहराक पावले तेन्ना ते लासोन गेल्ले आनी तांच्या बायलांक पुतांक आनी धुवांक बंदी घालून व्हेल्ली ते पळयलें. ते सगळे तांणी दावीद पावतना थंयसर कितें पळयतलो तो शहर सगळें पेटोवन आसा हुलपण आसा आनी थंयसर कांयच ना. थंयसर त्या रावल्लो जागो तो आनी थंयसर उलपळां सगळें कितें करचें आतां कोणा कडेन सांगचें कोणी मनीस ना. सगळें तांचे वेलां तांचे बायल तांचे भुरगे सगळे दुस्मनांनी आपारसून म्हणल्यार बरी हेलां. दावीद आनी ताचे सवय आसलेले मनीस बोब मारून इतले रडले की आनीक रडोंक तांकां सकत ना जाली. तांकां इतले दूख भोगले ते रडोंक लागले. इतले रडले की इतले जोरान रडले की ते रडणे इतले जोर आसले म्हणटा आनी तांकां ते दूख सोसूंक सकत नातली. इतले दूख तांकां भोगले. कित्या खातीर म्हळ्यार आपण जे सगळे गेले म्हणटा आमकां जिवंक जाता की आज आमी बांदलेलें घर आमी बरें घर बांदता आनी कितें करता ते सगळे दुस्मनांनी येले म्हणटाना आमच्या शहराक उजो लायलो म्हणटाना आमकां कशें बगात कितें जायत आमकां. तसली एक परिस्थिती तसलो एक संदर्भ थंयसर जालो आनी त्या वेळार ताका कितें करचें कळोंक ना कोणा कडेन सांगचें. देखून तो रडलो म्हणटा. रडचें स्वाभावीक न्ही गी. मनशान दूख भोगतना दूख सोसूंक जायना मनीस रडटा. देखून संवसारांत मनशाक दूख भोगता आपणाचें सगळें गेलें म्हणटाना आनी यस्स जालें दावीद रायाक. दावीद देव गी दावीद तुजे बरें म्हजे बरें आमचे बरें एक मनीस जावं पुरो तो राय पूण मनीस तो. देखून तोय रडोंक लागलो ताकाय दूख भोगलें. देखून आमकांय दूख भोगता अशें जाता आसतना न्ही गे. थोड्यांक मोगाच्या मनशांचें मरण दूख भोगता आनी थोड्यांक कितें म्हणटात तांचें सगळें होगडायतना दूख भोगता. कश्टांनी आमी काम करता न्ही दीस रात काम करून आमी आमच्या फुडाराक जाय आमच्या भुरग्यांक जाय आमकां बरें जाय म्हणून आमी दवरता. पूण ते दुस्मनांनी आपारसून येल्यार थोडे फावटी आमी घरांनी कितें करता भांगार सगळें दवरता पूण राती आमी नातले वेळार चोर येवन येल्यार आमकां कशें भोगता. सगळे वेळार टीव्हीर कितले फावटी आमकां आयकूंक मेळटा भांगार चोरून येलें पयशे चोरून येले सगळे चोरून येले. आतां ती निराश जाल्यान आनी थोड्यांनी कितें म्हणटा मनशांचेर पातेंनी दवरून पयशे दितात न्ही गे. म्हाका विजा जाय म्हाका ते जाय म्हणून पयशे दितात आनी ते तांकां लुटून धांवतात. 1 लाख या 2 लाख या 3 लाख अशें जायते नश्ट या कश्ट भोगतना आमकां कितें भोगता. देखून यंस जालें दाविदाक आनी तो रडलो म्हणटा आनी रडोन थंयसर बसलो गी निरासान बसलो गी. तो निराश जावना रडल्यार तो निराश जावना ताणें ताच्या देवाक तावन धैर्य घेतलें म्हणटा. 1 Samuel chapter 30 verse 6. सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्वर 30 आनी वोळ 6. दावीद आतां व्हड संकटांत सांपडलो. दावीद आतां व्हड संकटाक सांपडलो. कित्याक लोक ताका पात्रांचे विशीं उलयतलो. ह्या संदर्भांत आनी एक ताका कश्ट आयले. ते कितें की म्हळ्यार
तसोच लोक ताका पात्रांचे विशीं चिंतलो, हाका पात्राय जाय, कित्याक म्हळ्यार तांकांय कश्ट. ताचे वयल्यान ह्या रायाक कसो आमी लागड काडया, वो कित्याक आमकां न्ही, हाचे वरी निवारूंक आमकां जावंक ना, हाका पात्रावया म्हूण चिंतलो. लोकांमदलो हर एकलो आपापल्या पुता आनी धुवांची चिंता करून मनांत कळवळतलो. हर एका रितीन तो कळवळतलो मनांत. पुतांचे धुवांचे आपणाचे मोगाचे मनशां आपणा सांगतना पयशे वसोवन दी, घर जायले वसोवन दी, मोगाचे मनशान कशें जिवचे अशें म्हणून लोक कळवळतलो. आनी एका दाविदाक पात्राय जाय, हाका पात्रावण लगड काडी जाय म्हूण चिंतलो. पूण दाविदान सुरेस्परा आपल्या देवातावन धैर्य घेतलें. दाविदान कितें घेतलें? आपल्या सर्वेस्परा देवातावन धैर्य घेतलें म्हणटा देवाचें उतार. देखून आज आमी धैर्य कोणातावन घेवंक जाय? वडोल आमी आयकलें, गरजे आकांत त्या वेळार धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरा म्हणून. आज आमी धैर्य आमकां कोण दिता? आज म्हाका धैर्य जाय म्हणून आमी कोणा कडेन विचारूंक जाय? तो धैर्य दिता आमकां. देखून आज संवसारांतल्या खंयच्याय मनशांनी धैर्य मेळटा जाल्यार ते आसा सर्वेस्परा देवा लागीं मात्र, ते आसा जेसू लागीं मात्र धैर्य. देखून तो आमकां धैर्य दिता त्या संदर्भार लागून. देखूनच आमी थोडेपणी म्हणटा न्ही, देवाचें उतार आयका म्हणून. कित्याक? देवाचें उतार आमकां तें धैर्य जोडून दिता. ते कितें म्हणटात? सुटकाचोची वाट आमकां दाखोवन दिता. देखून आमकां ह्या संदर्भार लागून धैर्य मेळटा. देखून आज आमकां जाय जे धैर्य मेल्ले मात्र ताणें कितें केलें? दाविदान थंयसर 8वी बोल कितें म्हणटा? 1 Samuel chapter 30 verse 8. दाविदान सरस्परा लागीं विचारलें. दाविदान सरस्परा लागीं विचारलें, हांव ह्या लुटणाऱ्यांच्या पंगडाची पाट धरून वचूं? हांव ह्या लुटणाराचे म्हाका आनी सगळे लुटलां हांची वाट धरून हांवें वशयेत गी, ते म्हाका मेळटीत गी. सरस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पर देव दाविदाक कितें जाप दिता? तांची पाट धरून वच, तांची सगळ्यांची पाट धरून वचू, कित्याक ते तुका मेळटले. आनी तूं लोकांक निवारूंक शकतलोय. तूं लोकांक निवारूंक शकतलोय म्हणून देव जाप दिता. त्या कश्टांत तो देवातावन धैर्य घेतले म्हणल्यार अर्थ कितें? ताणें देवा लागीं विचारलें, हांवें वशयेत गी, हांवें झुजयेत गी, हांवें लढाई करयेत गी म्हणून देवा लागीं ताणें विचारलें. आनी देवान ताका सांगलें, वस, तुका हांव आदार दिता. तुजें कितें पळय हेला आंगात न्हू तें सगळें तूं पाटी हाडटलोय म्हणलो देव. देखून आज आमी कितें होगडायलां तें आमी कोणा कडेन सांगा जाय, या कोणा कडेन आमी कोणाक उलो मारी जाय. ताका उलो मारल्यार तो आमकां म्हणटा वशयेत, या वचूंक नजो, तो आमकां सांगता. दाविदान विचारलें तें, ताचे लागीं विचारलें ताणें सरस्परा लागीं, हांवें वशयेत गी. देव म्हणलो, वस, तुका हांव जैत जोडून दिता. कित्या खातीर म्हळ्यार ताका असाध्य म्हणचें कसलेंच ना न्ही गे. असाध्य म्हळ्यार सांगी ताका असाध्य म्हणचें ना. तो जैत खंडीत जोडून दिता. देखून ताचे लागीं संपूर्ण जैत आसा. आनी देवाचे उतारस म्हणटा ताचें कितें पळय येल्लें, जिकलागा म्हणल्यार त्या शहरांतले त्या गांवांतले कितें पळय येल्लें दुस्मनांनी अमालेकितांनी तें सगळें पाटी हाडलें म्हणटा. तांणी कितें पळय ना म्हण चिंतिल्लें, देवाचेर विश्वास दवरल्या वरवीं, देवाक उलो मारिल्ल्या वरवीं, पर्वतांचेर हांव म्हजे दोले उबारतां, देवा ताणें म्हाका आदार म्हणून विश्वास दवरल्या वरवीं सगळें पाटी तांकां लाभलें या मेल्लें. 1 Samuel chapter 30 verse 18 to 19. 1 Samuel chapter 30 verse 18 to 19. अमालेकितांनी वेल्लें तें सगळें दाविदान सोडयलें. अमालेकितांनी वेल्लें तें सगळें दाविदान सोडयलें. आनी दाविदान आपल्या दोगां बायलांकी सोडयल्यो. आनी ताच्या दोगां बायलांकी ताणें सोडयलें. 19वी बोल. अमालेकितांनी वेल्ल्यांतलें कांयच नश्ट जावंक नातलें. कांयच नश्ट जावंक नातलें. दुस्मनांनी येल्लें वय पूण कांयच नश्ट जावंक नातलें. ल्हान वा व्हड, पूत वा धुवो, लुटींतले हेर कितेंच दाविदान सगळें पाटी हाडलें. सगळें ताणें पाटी हाडलें. ताका देवान ती कृपा दिली. पाटी हाडूंक कितें म्हणटात, तो देवाच्या हातांत आसलो न्ही गे. देव पळोवनूच आसलो हाचे दुस्मनांनी येला म्हणून. देवा कलीत आसलें पूण ताणें विश्वास दवरूंक देव राखून आसलो. जेन्ना ताणें विश्वास दवरून देवाक उलो मारलो आनी ताका कृपा मेळ्ळी आनी ताणें कितें पळय होगडायलां तें जोडूंक या परत आपणा आदीन करूंक देवान ताका वाट उक्ती केली. देखून आज आमकां हर एकल्याक तो वाट उक्ती करता. आमचें कितें होगडायलेलें, कितें आमी होगडायलां न्ही गे, आमच्या जिवितांत आमी होगडायल्लें जोडूंक आमकां देव वाट उक्ती करता.
आज आमी होगडायता होगडावंक सुलाभ न्ही गे, पूण आपणावंक या जोडूंक जायते कश्ट आसात. कसलेंय ते जावन दी, पयशे जावन दी आनी कितेंय जावन दी, बरेंपण आदारूंक कश्ट, पूण होगडावंक वेळ लागना. देखून देवाच्या हातांत पडून ताचेर विश्वास दवरतना हर एकाक देव वाट दाखयता. ताचे लागीं वाट म्हणली आसा. देखून मुक्ताना न्ही तसली एक परिस्थिती ताका आयली. सगळें जालें म्हणल्या बरी, म्हजें सगळें काबार जालें असल्या संदर्भार लेगून ताका देवाचो हात कितें म्हूण कळीत जालो. बळवंत हात, उकळसो हात तो कळीत जालो आनी ताका ती कृपा मेळ्ळी. देखून हांगासर आसलेले आमकां ताका आयकतल्या हर एकल्याक ही कृपा तो दिता. देखूनच देवाचे उतार आमकां म्हणटा, जुवांसो वांजेल अवस्वर 11 आनी वोळ 17. लाजर मरण पावलो म्हणटा देवाचे उतार. लाजराचें कितें म्हणटा, लाजराच्या घरांत एका रितीचें रुदाण म्हणयेत, कसलोसो बरवसो ना, तो मेला. सगळे मुक्त जाले म्हण चिंतिल्ली परिस्थिती. एक कितें म्हणटात, मरण पावलेलें एक घर म्हणयेत. तसल्या संदर्भार तसल्या घरांत जेजू प्रवेश जाताना, तसल्या घरांत जेजू येवन रावताना थंयसर कुसलो लाजर 4 दीस जाल्ले म्हणटा देवाचे उतार. जुवांसो वांजेल अवस्वर 11 आनी वोळ 17. जेजू येवन पावतना लाजराक पोंडांत दवरून 4 दीस जाले म्हूण तांकां कळीत जालें. देखून जेजू येवन पावतना पोंडांत दवरून लाजराक कितले दीस जाल्ले? 4 दीस जाल्ले. 4 दीस म्हळ्यार कशें जायत मोडे न्ही गे. एका दिसांत इल्लेशें पाड जाता, पूण 4 दीस जाल्ले म्हणटा आसतना घाण पडून आसली. तसल्या परिस्थितीर तसल्या घरांत जेजू प्रवेश जाताना तें मोडें आशिल्लें मोडें जावन उरना. देखून देवाचे उतार म्हणटा, लाजर कितें जालो? जुवांसो वांजेल अवस्वर 11 वोळ 40 आनी 3 तावन 40 आनी 4 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 43-44. इतलें म्हणटस व्हडल्या तळ्यान लाजरा भायर ये म्हणून ताणें बोब मारली. देखून जेजू बोब मारता, लाजरा भायर ये म्हणून. पळया जेजूचें एक उतर. जेजू बोब मारता, लाजरा भायर ये. कोण जाल्यार म्हणूंक आसात वो पिसो म्हणून न्ही गे. 4 दीस जाल्ले, कुसोण गेल्ले मोडें, कसलोसो बरवसो ना. तो जियेत म्हणलो बरवसो आसा गे. एक मेल्लो मनीस कितें म्हणटात, एकलो मेलो म्हणटाना मुक्त जाले म्हणटात. आजकाल एकलो कितें म्हणटात, मेलो म्हळ्यार ताका पुरचेंच. पयल्या सुवातेर कितें, आतां वैरस आसा आनी त्या वरवीं आपणाक येत म्हणली भिरांत, एकाडी पुरून सोडया वचोन दी म्हणलो अर्थ. आजकाल आसूं पुरो, पूण त्या काळार कशें आशिल्लें, त्या काळार जावं पुरो कितें गे एक दांपून दवरलें म्हणटा, पुरूंक ना. एक शिला म्हणल्या बरी दांपून दवरलें आनी ती जेजून सांगलें शिला काडा. आनी हांव ताका भायर आपयता. आनी जेजून ताका कितें म्हणलें, पयलें बापा कडेन मागलें न्ही गे. सर पदवेदारा देवा कडेन मागलें, देवा तुजी महिमा आतां परगट जावची आसा. तुजो बळवंत हात कितें म्हूण ह्या लोकांक दाखय. तूं कितलो शक्तिवान म्हूण ह्या लोकांक दाखय. तूं कितलो बळवंत म्हूण ह्या म्हज्या भुरग्यांक दाखय म्हणून जेजून पयलें बापाक उलो मारलें आनी उपरांत सांगलें लाजरा भायर ये म्हणून. मेल्लो मनीस भायर आयलो म्हणटा देवाचे उतार. देखून आमी पयलें बापाक उलो मारता जाल्यार आमकां असली सकत जेजू दिता. देखून आमकां सकत आसा. देखून जेजू तें ती सकत संपूर्णतीन आशिल्ली. देखून जेजू थंयसर येता आसतना जेजू उलो मारतना कितें जालें, लाजरा भायर ये म्हणटा आसतना कितें जालें, मेल्लो मनीस भायर आयलो. मेल्लो लाजर, मेल्लो मनीस तो भायर आयलो. ताचे हात पांय फळयांनी रेवडायल्ले. ताचे हात पांय फोल्यांनी रेवडायल्ले आनी ताचे मुखामळ लेसान गुटलायलेले. सगळे मुक्त जाले म्हूण चिंतून ताका बांदून म्हणल्या बरी, ताका तोंडाक बांदून, ताका पांयांक बांदून, सगळे बांदून म्हणल्या बरी दवरलें. आनी तसल्या परिस्थितीर जेजून ताका जिवंत उठयलो. देखून मुक्त जाल्लेलें सगळे काबार जाल्ले म्हणलेल्या त्या परिस्थितींत लेगून देवाचो हात थंयसर ताका आपडीत आनी ताका जीव दिता. ताका जीव दिता. देखून आज जीव दिवची सकत जेजूक आसा न्ही गे. जीव दिवचे सकत जेजूक आसा. जीव करता जेजू, मेल्लेल्यांक जीव करता. देखून आज आत्मीक जिवितांत आमी मेल्या जाल्यार आमकां जेजू जीव करता. आमी कुडींत जियेता न्ही गे, पूण आमच्या आत्म्यांत आमी मेल्यार जायतो लोक आज आत्म्यांत मरता. असल्यांक जेजू जीव करता. बापाची महिमा कितें म्हणून लोकांक कळीत करता. आनी जेजू आमकां जीव दिता आनी आमकां जिवीत जोड दिता न्ही गे. जिवीत दिलांक ना ताणें आमकां,
ताणें आमकां जिवीत जोड दिलां. देखून हें सगळें तो करता. लाजराक जिवंत केल्लें मात्र न्ही, आमकां हर एकल्याक तो जिवाळ करता आनी हर एकल्याक आमकां एक नवो बरवसो आनी नवो संतोश आनी नवो उल्हास तो जोडून दिता. देखून निरासपण मनशाक येता न्ही, संवसारांत जियेता आसतना निरासपण येता. कशें दावीद रडल्या बरी, सगळें वगडायतना रडटा आमी, पूण आमकां ताचेर आमी धैर्य घेतलेल्या वेळार तो आमकां त्या परिस्थितींतले भायर काडटा आनी आमकां आनी एक नवो बरवसो नवी वाट तो दाखोवन दिता. देखून कितें म्हणटात, सावलाच्या जिवितांत लेगून सावल आसलो पावल जालो न्ही, पावलाच्या जिवितांत ताच्या जिवितांत अशेंच जालें. ताका कितें जाल्लें, तो कितें म्हणटा, तारुवार वेता आसतना तें तारू फुटलें आनी ताका कितें म्हणटात, तारुवार आसले सक्कडी आपलो बरवसो सांगतात आनी जालें आमचें सगळें मुख जालें आनी कसलोच बरवसो ना अशें म्हणटात. आमी वाचता धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 20 आनी 7 आनी वोळ 20. Acts chapter 27 verse 20. सबार दीस पर्यान सूर्यो जावं नेकेत्रां जावं आमकां दिसली ना देखून आनी वादळ जोरान आमचेर मारतलें जाल्ल्यान बाचाव जावची निमाणी आशा सयत आमी खणली. सगळी आशा तारुवार आसल्यानी खणली, निमाणी आशा सयत खणली म्हणटा देवाचें उतर. देखून तारुवार आसल्यानी कितें केलें, सगळें मुग्धालें म्हूण चिंतलें आनी जायना आमचे वरवीं. सगळें मुग्धालें, तारू आतां पुडचार आसा, आमी आतां खंडीत मरता. तसल्या परिस्थितीक ते वचून पावले आनी तसल्या संदर्भार लेगून पावलो थंयसर आसलो न्ही. पावलो कोणाचो, पावलो जेजू खातीर वावुरतलो. जेजूचो पावलो, जेजूची सुवार्ता तो परगट करूंक त्या तारुवार वेतलो. देखून तो आसल्या वरवीं त्या तारुवाक आनी त्या तारुवार आसलेल्यांक, तारू पुटोन गेलें पूण तारुवार आसलेल्यांक देवान कशें राखता म्हणून तो सांगता. आमी वाचता त्याच अवस्वरांत 20 आनी 3 तावन 20 आनी 4 पर्यंत. Acts chapter 27 verse 23 to 25. कित्याक ज्या देवाचो मनीस हांव आनी जाची हांव सेवा करतां त्या देवाचो एक दूत हेच राती म्हजे बोगलेन रावलो आनी म्हजे लागीं म्हणालो, भियेनाका पावला, अवश्य जावन चक्रवर्ती हुजीर तुवें हजर जावंक आसा. देखून तुजे सांगाता तारवार आसलेले सुमेस्तांचे जीव देवान तुजे पासत वाटयल्यात. तुजे पसत वाटयल्यात म्हणटा. तारवार आसलेल्यांचे जीव भियेनाका पावला म्हणटा. भियेनाका, तूं कित्याक भियेताय? आज तांकां जावं पुरो बरोवसो ना, तांणी सोडलो बरोवसो, सगळो सोडलो. कित्या खातीर म्हळ्यार तसलो संदर्भ येता आसतना तांणी बरोवसो सोडलो. पूण तूं आसाय हांगासर, तूं म्हजे खातीर वावर करताय. देखून तुका आनी तुजे पसो तूं तारवार आसल्या सगळ्यांचे जीव हांव राखता म्हणटा देव हांगासर. देखून सोम्यान सांगलें ताका. देखून सोमी आमी खंयसर आसांव, आमचे पसत आमचे वरवीं आमी जेजूक वळखल्या वरवीं आमकां आमच्या सांगात आसलेल्यांक तो राखता. आमी जेजू सवे आसांव. देखून आज संवसारा सवे आसलेल्यांक कोणी राखना न्ही. तांकां बरोवसो तूं ना, ते निराश जातात. आतां आमी आयकलें तारवार आसले सकडी निराश जाले. कित्या खातीर म्हळ्यार तांची पातीनी तारवाचेर आमचे तारू न्ही. साबार वर्सां पयलीं एक शिप्प आयिल्लें न्ही. एकलो शिप्पार आसलो, कितें म्हणटा तें सुरू आयलो शिप्प आनी तो तयार केल्लो म्हणालो, हे शिप्प देवा वरवीं नाश करूंक जावचें ना म्हणालो तो. आनी त्या पयल्यात पयनार हांवें एक पयर आयकलें व्हिडिओर तें, तातूंत तो सांगता ते पयलेंच पयन करतना त्या पयल्या पयनार तो भायर सरला मात्र आनी अर्द्याक वचून पावतना तारू फुटलें आनी तारवार आसलें सडवत सकडी मेलें म्हणून. देखून आज देवा मुखार आमी चॅलेंज करता जाल्यार हे शिप्प तुजे वरवीं नाश करूंक जावचें ना असो म्हणटा जाल्यार खंडी जावनी तसलें सगळें नाश जाता ह्या संवसारांत. देखून हांगासर हे शिप्प नाश जावचें तारू. कित्याक हे तारू देवान राखलें, नाश जावन वचचें आसलें पूण देवाक राखोवंक पळया एक घडी पुरो उडोवलें मेळकलें एका किणा भितर तो करूंक शकता, एका किणा भितर तो राखोवंक शकता. देखून हांगासर ताणें त्या संदर्भार ताका राखलें. सावला खातीर तारवार आसल्या समेस्तांचे जीव राखले, एकलोय मरोंक ना. तारवार आसलो एकलोय मरोंक ना म्हणटा देवाचे उतार 40 आनी 4 तातूंत धर्मतांचे कृत्यां अवस्वर 20 आनी 7 आनी वोळ 40 आनी 4. उपरांत
उरलेल्या थोड्यांक फळ्यांचेर आनी हेरांक तारवाच्या मोडून पडलेल्या कुडक्यांचेर बसून तांणी तडीक हाडून पायले. अशे सक्कडी शाबीतायेन तडीर येवन पडले. सक्कडी तडीर येवन पडले, शाबीतायेन तडीर येवन पडले. कांय तांकां आपाय जावना, सुरक्षीत तडीर येवन पडले. म्हणजे त्या तारवार ते नासावन वेचे आसले सावळा खातीर, देवाच्या सेवका खातीर थंयसर तारवार आसले समेस्त तांचे जीव देवान राखले. देखून देव राखता, तारवार असले समेस्त तांचे जीव राखता. देखून आमी एका तारवार आसा, जावं पुरो आमचे तारू कितें म्हणटात दर्यांत ना, आमी संवसारांत आसा म्हणूंक पुरो, पूण आमचे हे पयण म्हणत न्ही गे, आमचे जिविताचे हे पयण. देखून हे पयण कितें म्हणटात सुरक्षीत वचोंक जाय, शाबीतान वचोंक जाय तर आमी ताचे सवे जेजू सवे आसांव जाल्यार आमचे पयण सुरक्षीत. ना तर तारू पुडची गरज ना. तारू समाजतानास अवघड अणावता घडोवंक साध्य आसा. देखून हांगासर सावळा कितें म्हणटात पावला पसोतू त्या तारवार असल्या सगळ्यांचे जीव देवान राखले. देखून देव आमकां राखता, देव आमकां सांबाळता. आमी पाटी पळोवंक ना. पावलान म्हणयत आसलें हांवें कितें म्हणटात नाका आमी पाटी या म्हणयत आसलें न्ही गे, हें काम म्हाका नाका, सुवार्ता प्रगट करचें काम म्हाका नाका, नाणगे बेडा म्हणयत आसलें. पूण कितें जालें, ताणें सोम्याचेर विश्वास दवरलो आनी तो मुखार सरिल्ल्यावर देवान ताका राखलें. कितले बरें राखलां न्ही गे. तो ताच्या पत्रांनी कितले बरें, हांव मेलो म्हाका जेजून राखलें, हांव पिड्यान पडलो जेजून म्हाका राखलें, हांव वायटाक संपलो जेजून म्हाका राखलें, हांव कसो जालें कितें जालो जाल्यार म्हाका सम्यान राखलें म्हण तो कितल्या कडेन आमी वाचता जाल्यार आमकां वाचूंक मेळटा. देखून तो आमकां राखता. म्हणजे कितें, आमी वायटाक सांपणातले बरें राखता. देखून त्या कितें म्हणटा तारवार राखलेले बरी, तारवार आसले समेस्त तांचे जीव राखले देवान, त्याच रितीन तो राखता. देखून आमी कितें करूंक जाय, आमी पाटी पळोवचें न्ही. पाटी पळयचे गी, पाटी पळोवची गरज ना, पाटी या म्हणची गरज ना. आमी मुखार सरची गरज, धैर्यान मुखार सरची गरज. देखून पावली म्हणटा हांव पाटी सरना म्हणटा पावलू. पाऊल कितें म्हणटा, हांव पाटी सरना म्हणटा, जेजू खातीर हांव पाटी सरना, मुखारच वेतलो. फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 13. फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 13. भावा बहिणीनो, म्हजी धांव हांवें येदोळूच संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना. म्हजी धांव हांवें येदोळूच संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना. पूण इतलें मात्र हांव सांगता, फाटलें आसा तें विसरता, फुडें आसा तें धरूंक हांव वद्दाडटा. फुडें कितें आसा तें धरूंक हांव वद्दाडटा. फाटलें विसरून सोडटा हांव. फाटलें म्हाका गरज ना. फाटलें कित्याक जाय न्ही गे. फाटलें सगळें नासावन येता. पूण मुखार आसा बरेंपण, मुखार आसा म्हाका जिवीत, मुखार म्हाका आसात कितें म्हणटात सुफळ जावचे वाटो, त्यो हांव पळयता म्हणटा तो. देखून आज आमी पाटी पळोवचें नाका. पाटी पळोवचें गरज ना. पाटी पळयल्यार आमचें जिवीत पाटींच वेतलें, मुखार वेचें ना. देखून आमी मुखार पळोवंक देव आमकां आपोवण दिता. मुखार पळोवंक जाय आमी. मुखार म्हळ्यार कितें, एक शेवट न्ही गे. मनीस जाल्यार हर एकल्याक एक शेवट आसा. हे शेवटा खातीर रचलां देवान. देखून उद्देश तो आमी मतीन दवरूंक जाय. देखून उद्देश जावन आसा ताचे सांगाता आमी आसचें. आमी म्हणटा जायते बडी जेजू सांगाता हांव रावतां, जेजू सांगात ल्हानशें मागणें म्हणटा न्ही गे, जेजू खातीर जेजू सवय म्हणून. पूण आमचो उद्देश जायते बडी कितें जाता, पाटी पळयता. पूण मुखार पळयता आसतना आमकां मुखार आसलो देव, आमच्या दोळ्या मुखार आसलो देवाचो आदार आमकां भरपूर मापान मेळटा. देखून तो म्हणटा हांव लजना म्हणटा. सांपळ कितें म्हणटा, हांव लजना म्हणटा. कितेंय जाल्यार म्हाका इतलें सगळें जाता जाल्यार हांव लजना, हांव भियेना म्हणटा. म्हणजे कितें, ताका कळीत आसा सुडका कोण दिता आनी ती खंय तावन येता न्ही गे. सुडका कोण दिता आनी ती खंय तावन येता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 16. रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 16. हे सुवार्थ विशयांत हांव लजाना. कित्याक सत मानलेल्या प्रति एकल्याक पयलें जुदेवांक तशेंच हेरांकी तारान दितली देवाची सकत ती. देखून हांव लजना म्हणटा तो. देखून तो म्हाका आदार दिवन आसा, तो म्हाका बळ दिवन आसा, तो म्हाका
कृपा दिवन आसा देखून हांव लजेना. हांव कित्याक लजेचे हांवें न्ही. लजेतलो मनीस नास जाता, भियेल्लो मनीस नास जाता. पूण हांव ताच्या हातांत आसा, हांव ताचेर विश्वास दवरना आसा देखून हांव केदींकच फाटीं सरचो ना. फाटीं सरल्यार हांव फाटींच उरतलो. आज कोण पळय मुखार येता ते मुखार पावतात न्ही. फाटीं आसले फाटींच उरतात. सगळे तांच्या जिवितांत फाटींच आसतात. देखून कोण मुखार सरता तो मुखार कितें म्हणटात मुखलो शेवट कितें म्हूण जाणा जाता. आनी मुखली ताका जैताच्यो वाटो ताका उक्त्यो जातात. देखून तो लजेना म्हणटा ह्या सुवार्ते विशयी. कित्याक म्हळ्यार ही सुवार्ता कितें जावन आसा आमच्या थंय भावार्थ हाडटा न्ही. मुखार 17वी ओळ म्हणटा भावार्थ उत्पन्न जाता. मुखली ओळ ऐका 17वी ओळ. कित्याक सुरूतावन अखेर पर्यंत भवार्था मारिफात देवाची नीत मनशाक कशी लाभता तें हे सुवार्ते वरवीं उगडापे केलां. देखून भावार्था वरवीं देवाची नीत मनशाक लाभता. देखून आज भावार्थ आसलेल्या वरवीं आमी भावार्थ दवरलेल्या वरवीं देवाची नीत मनशाक लाभता. देखून ही सुवार्ता परगट केल्ल्या वरवीं सांग पावलोवन जावं दी आनी कोणूय जावं दी देवाच्या सेवकांनी परगट केल्ल्या वरवीं देवाची नीत कितें म्हूण कळीत जाता. आज नीत आज मनीस आपणाची नीत आपणावन आसा न्ही. आपणाची नीत आपणाचें कितें म्हणटा तेंच सारकें म्हूण चिंतून आसा. पूण देवाची नीत कितें म्हणून कळीत जावं ना. देखून देवाचे निती खातीर आमी वावरीचे पडटा. जेजून सांगलें न्ही निती खातीर वावरता ती कितली बागी. देवाच्या राजा खातीर कश्ट वावड करता ती कितली बागी. म्हळ्यार अर्थ कितें नीत ताची नीत जावन आसा आमकां एक आमच्या थंय भावार्थ खरो भावार्थ उत्पन्न करता. देखून देवाचे उतर आमच्या थंय खरो भावार्थ उत्पन्न करता. परत्यान ऐका 3 ओळ 17वी ओळ कितें म्हणटा. कित्याक सुरूतावन अखेर पर्यंत भवार्था मारिफात देवाची नीत मनशाक कशी लाभता तें हे सुवार्ते वरवीं उगडापे केलां. सुरू तावन अखेर पर्यंत खंय तावन सुरू तावन अखेर पर्यंत देवाची नीत. देखून देवाची नीत सुरू तावन आसा आतांय आसा आनी केदोल पर्यंत संवसार आसा तेदोल पर्यंत मनशाक ती नीत आसा. देखून सुरू तावन अखेर पर्यंत देवाची नीत कशी मनशाक लाभता. देव कशें मनशाक नीत करून दिता. देव कशें मनशाक जैत जोडून दिता हे सगळें सुवार्ते वरवीं उगडापे जाता. देखून देवाच्या उतरा वरवीं हें उगडापे जाता. देखून आमकां आमच्या मतीक उजवाड केदाला मेळटा. देवाची नीत कळी जातना देखून सुवार्थ आयकत आसतना आमच्या मतीक उजवाड मेळटा. आनी आमकां एका रितीचें उत्तेजन या एका रितीचो आनंद उल्हास आमकां भोगता. देखून आमच्या जिविताक उल्हास जाय तर आमकां कितें म्हणटात आमचें जिवीत नव्यान आरंभ जायचे तर आमचें जिवीत आनीक फळाभरीत जायचे तर एकच वाट आसा ताचे थंय ताच्या उतरांत थंय आनी ताचे वरवीं आमचें जिवीत फळाभरीत. देखून आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा फाटीं पळोवचें न्हय. या कितें म्हणटात फाटीं सरचें न्हय. फाटीं पळोवचें मात्र न्हय फाटीं सरचें न्हय. आज आयतलो कितें म्हणटात फाटीं सरला भिरांती वरवीं आनी कितें म्हणटात आपणाच्या त्या वायटा वरवीं फाटीं सरतात. कांय न्ही कित्याक भियेलो न्ही. आतां हांव कित्याक भियेलो कित्याक म्हळ्यार तांकां कळीत जालें आपूण वायट आदारलां आपूण देवा मुखार सुकोवन पडलां म्हूण कळीत जालें. देखून ते फाटीं सरले. पूण देवान अवकाश दिला की दिवना कांय नाक. तुजे चडशी आसा ती वडणी तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय म्हणून सांगलां की सांगोना देवान सांगलां. पूण तो फाटीं सरलो. देखून तो कश्टांक सांपडालो. पूण आज आमी फाटीं सरनासतना मुखार सरता जाल्यार विश्वास आमी दवरता जाल्यार खंडीत जावनी तो आमच्या आदाराक येतलो. तो आमच्या आदाराक येतलो. देखून आमी पयलेंचें चिंतून निराश जावचें न्ही. बगार मुखलें कितें म्हणटात जैताच्यो वाटो आमी आमच्या मतींत दवरूंक जाय. देवाचें उतार जैत आमकां हाडून येता न्ही. मोरये कितें हाडून आयलें देवाचें उतार जैत हाडून आयलें आशिर्वाद हाडून आयलें. वडोल आमी आयकलें ओ कुरपेचो काळ हो म्हणल्यार अर्थ कितें जेसून कुर्सार आपणाक भेटोवन दिवन आमची पातकां सगळीं ताणें कुर्सार खिलायल्यान म्हणजे आमकां कुरपा सोडूंक ताणें आपोवणें दिलां. देखून जेजून कुर्सार कितें सांगलें संपदलें म्हूण सांगलें न्ही. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 19 आनी ओळ 30. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 30. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 19 आनी ओळ 30.
जेजून तो शिरको साकतस म्हळें. जेजून तो शिरको म्हणजे त्या निमाणे घडये ताका दिल्लो शिरको सक्तस म्हळें संपदलें. संपदलें. आनी तकली बागोवन आपलो होत्मो ओपून दिलो. आपलो आत्मो ताणें बापाच्या हातान ओपून दिलो. म्हणजे अर्थ कितें, तो संपूर्ण रितीन जेजून संपयलें सगळें, संपदलें म्हणून सांगून सगळें जेजून कितें म्हणटात, आमचें मनुश्यकुलाच्या पाताक सगळें ताणें कुर्सार खिलायलें म्हणलो अर्थ. आनी आमकां ताणें सोडवण जावन दिली. देखूनच आमकां ही कुरपा जोडच्यो वाटो उक्त्यो जाल्यात. ना तर वाटो नात. आज आमी वाट आसा, कुरपा आसा म्हण कित्याक म्हणटा हांव, जेजून आमची पातकां सगळीं कुर्सार खिलायल्यांत. आनी कुर्सार खिलावन आमकां कुरपा जोडची वाट ताणें दाखोवन दिल्या. देखून देवाची खरी वळख ताणें दाखोवन दिल्या. देखून कुरपा म्हळ्यार कितें, देवाची खरी वळख. हें गे बापाची खरी वळख जेजून दिल्या. हें सगळें ताणें करून निमाणें आमचे सगळे पाताक ताणें धुवन काडलां. कोण ताचेर विश्वास दवरता तांकां हें लाभता. कोण हें सत मानता. जेजून सांगलें न्ही सामारीच्या स्त्रियेक, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतेली सत मानशी जाल्यार. देखून आज आमी ताका सत मानता जाल्यार ताची महिमा आमी देखता. ताची कितली व्हरती महिमा न्ही गे. मनीस देवाची उत्तीम रचना जावन आसा. देखून ताचे थंय देवाची ती महिमा देव दाखोवन दिता. देखून ताच्या हातान पडटना आमी परजली जाता. आमी उजवाडांत आसले बरी आमकां बगता. काळोख आमचे थंय ना, काळोख ना पयस जाता. देखून आमी ओडोल आयकलें, पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता आदार, सरस्परा तावन येता आदार. देखून ताचो आदार येता आसतना आमी ह्या संवसाराच्या वायटाचेर जैत व्हरता. देखून ताचो आदार आमकां हर एक घडी आसा. आमच्या जिवितांत तो राखण आसा. देखून दाविदाक कितें म्हणटा, देवान त्या कश्टांतलो निवारलो. इस्रायल प्रजेक देवान त्या कश्टांतलो निवारलो. आनी पावलाक त्या संदिग्ध परिस्थितींतलो ताचे पसो ताका मात्र न्ही, तारवर आसल्या समेस्तांक देवान निवारलें. देखून आमकांय तो सरितेच्या वायटांतलें निवारता. देखून आमी ताच्या हातान पडया, ताचेर विश्वास दवरया. आनी तो आमकां जैत जोडून दिता, तो आमकां कुरपा जोडून दिता. आनी तो आमकां ताचो भरपूर आदार जावन आसलो पवित्र आत्मो आमचेर भरपूर मापान धाडटा ताका सत मानतल्यांक. देखून हें भाग ताका सत मानतल्या हर एकल्याक फावो जावन दी. आनी ताचो पवित्र आत्मो आमचे ती आसून आनी किसड कुरपे वयर कुरपा आमकां लाभोवन दी म्हणून हांव मागतां बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.